आम्ही चिमलची बायलो ज्यो आसा त्या चिमलच्या बायलांनी आज पयलो अवॉर्ड आमच्या गांवा खातीर जिखून हाडले कडेन आसा. खंयच्या पॉलिटिक्स पार्टीचो न्ही जावं आनी कोणाचे प्रायवेट कसले हातूंतलो न्ही, तर तो जो आमकां जो आज फावो जाला तो आमच्या गोंयची पयली बायल मनीस फ्रिडम फायटर, स्वातंत्र्य सैनीक. पयली बायल मनीस स्वातंत्र्य सैनीक भरपूर, पूण पयली बायल मनीस स्वातंत्र्य सैनीक आमची बेर्ता मिनेजीस ब्रागांझा हिच्या नांवान ते जे अवॉर्ड दिता तो अवॉर्ड आज आमी चिमलकारांनी, चिमलच्या बायलांनी आपल्या नांवार करून घेतले कडेन आसा. त्या खातीर व्हडल्यो ताळयो जावं. आनी परत हाज्या फुडें खंय जर अन्याय जाता म्हणून जर कळ्ळें बायलांचेर जाल्यार आमी चिमलच्यो बायलो फुडें वचपाक जाय आनी आसतल्यो ही हांव आमच्या बायलां कडल्यान एक आशा दवरता आनी आमच्या गोंयच्या बायलांक बी सांगता. जशी आमी आमच्या गांवा खातीर, घरा खातीर न्ही, गांवा खातीर करून आज हाडून दवरलां. कितें एक स्वातंत्र्य सैनीक तिणें आपलें गोंय राखल्लें आनी तिच्या नांवाचो अवॉर्ड आमी आमचो गांव राखपा खातीर आमकां फावो करून घेतिल्ले कडेन आसा. हय हो पळय हाडला न्ही. चल देव बरो करूं.